भागेवंत जुवांवाचें पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच, आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारान धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो. तो आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोमे जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवे सोपूर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला, हे खुणे वरवीं आमी ताचे सोवे जियेता आनी तो आमचे सोवे जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला आनी हाची आमी गवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोवे देव जियेता आनी तो देवा सोवे जियेता. देव आमचो मोग करता, हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवे जियेता आनी देव ताचे सोवे जियेता. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ कोड. सगल्या वेळा सर्वेस्पोराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सवे म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. सबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ कोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळें म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. सबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ कोड. ताचे दोळे लावन रावात, तुमी संतोसान मुरगोट्टल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. सबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ कोड. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पोराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ कोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. सबाब चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ कोड. उद्गार. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Soy Sorbis. जुआंव बोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जायते जिदेव मार्ताक आनी मारयेक तांच्या भावा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, आनी अजून पर्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनून जिवनपणाच्या सोम्यार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका प्रतिपाल केलो, पुणून जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासनाक मरचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशिक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ हो बावाट आसा मू तुका. नियाळाक आदार. आयज पवित्र सभा तेगा भावंड सिबलिंग्स मार्ता, मारिया आनी लाजरेस हांचो उगडास करता. ती जेजूच्या इश्टागोटीं जियेली. जेजू सवें ताणें आपलो मोग दाखयलो. जेजूक सदांच आपल्या घराब्यांत ती स्वागत करताली, कित्याक जेजू जेरुजलांत वेताना लांबडीक वाट चलतालो आनी मदेंच वाटेर तांच्या घरान तो थोडोसो विसव घेवंक रावतालो. पयले जुआंवचे चिटीन मेळटा खरो देवाचो मोग आनी ताची जोर जावन आसा भावाट, जो पवित्र सभेक देवान फावो केलो. आपल्या एकल्याच पुताच्या जिविता, कश्टा, मरणां, जिवंतपणां आनी स्वर्गार चोडण्या वरवीं इतलो मोग केलो. आयज पासून हो मोग मिसा भेटेंत आमी अणभवता. जुआंवच्या शुभ वर्तमानान जेजू मार्ताक आनी मारयेक तांचो भाव लाजरस सोंपलो म्हूण ताका भेट दिवंक वेता. मार्ता ही खबर मेळटा आनी ती जेजूक मेळूंक वेता. आपल्या काळजांतली भावना जेजूक उक्ती करता. जेजू मार्ताचो उर्दुको भरवसो जागयता आनी तुचो भावाट थिरायता. तिच्या भावाक नव्यान जिवंत करता. आमच्या जिविताच्या संकश्टांत आमचो भावाट हालता डोलता तेन्ना आमी निराशी जाता आनी शिणटा. जेजू आमकां सुबापणी जिवीत दिता म्हूण वळखून आमी आमचो वेळ ताचे सांगाता सारून आमचो भावाट खोळावंक दर दिसा ताच्या मोगाचे इश्टागोतीन जिवया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, जिवन जेजूक गोवाय दिवन आमचो भावाट परगटून वावुरया.